म्हज्या कारवार डायसिसाच्या बिस्पाक मायामोगाचो नमस्कार. हांव आयज कारवारच्या बिस्पाक ह्या व्हिडिओ मुखांत एक कंप्लेंट दिता. कित्याक ह्या आदी हांवें जायते कंप्लेंट्स या इन्फॉर्मेशन्स हांवें रायटिंगान दिली, ईमेल धाडले, जाल्यार ती ईमेल या कंप्लेंट्स या मेसेज या इन्फॉर्मेशन जे कितें रायटिंगान दिला ते तुजे कडेन म्हटल्यार पावूंक ना अशें म्हाका दिसता. ते देखून बिस्व साहेब, म्हाका मजबुरेन ना इलाजाक व्हिडिओ मुखांत तुका ही कंप्लेंट दिवची पडली. हो व्हिडिओ आयकतल्या समेस्तांक हांव सांगता, खंयच्याय परिस्थितीचेर हो म्हजो व्हिडिओ बिस्पाच्या कानार घालात. बिस्पाच्या कानार घालूंक हांव तुमचे कडेन उपकार मागतां. इगर्ज मातेचो एक कायदो आसा. पॅरिशान, खंयच्याय पॅरिशान, खंयच्याय चॅपेलान, खंयच्याय इगर्जेन कितेंय प्रॉब्लेम जाता जाल्यार इगर्ज मातेच्या वडिलांक कळोवचो कायदो आसा. कितें? इगर्ज मातेच्या वडिलांक कळोवचो कायदो आसा. आनी इगर्ज पॅरिशनरांनी इगर्ज मातेच्या वडिलांक कळयल्ल्या उपरांत तो इगर्ज मातेचो वडील जो प्रिस्ट, ताका म्हणटा फादर, तो तर केअरलेस करता. ह्या ताचेर गंभीरपणी तो चिंतना, नेग्लेक्ट करता, कुशीन काडून दवरता, एक कानान आयकून एक कानान सोडटा. जाल्यार इगर्ज मातेच्या वडिलाचो म्हणजे प्रिस्टाचो वडील, या पाद्रीचो वडील आसा तो बिशप ताका कळोवचो कायदो आसा. आनी ह्या आदी आमी करताले तशें देवादीन बिशप विल्यम डिमेलो आसतना. सो आयज महाराज बिस्व साहेब, आमच्या पॅरिसाचो इगर्ज मातेचो वडील जो फादर इग्नेशियस केअरलेस करता खंयचोय एक विशय घेवन गेल्ल्या वेळार, आनी महत्वाचो विशय ताका दिल्ल्या वेळार ताणें केअरलेस केला म्हूण घेवन हांव तुमकां हो व्हिडिओ काडून सांगता. आमच्या हळगा पॅरिशान एक सिमित्र आसा. ती सिमित्र पुर्वजान बांदलेली आनी पयली ती 10 गुंठ्याक आसली. आनी तातूंत जायते देवादीन जाल्ले म्हणजे सोंपले पुर्वजाची कुडयो थंयसर मातयेक लायल्ल्यो. आनी ताचे उपरांत एक 10 वर्सां जाली आतां, शिमित्र जी पोरणी आसली ती 10 गुंठ्यार आसली. ती 10 गुंठी तशें दवरून आनीक 10 गुंठ्याक ती वाडयली. सगळे 20 गुंठ्याक ती शिमित्र आतां जाल्ली आसा. आनी ह्या नव्या सिमित्रीन हालींच कोण एक्सपायर्ड जाल्ले आसात तांच्यो कुडयो मातयेक लायिल्ल्यो आसात. हे 5-6 वर्सां कडेन कोण सोंपले आसात तांच्यो कुडयो. पूण नव्या सिमित्रीन जो जागो वाडयला थंय जाग्याचेर एक क्रायम घडलेलो आसा. ताका म्हणटा क्रायम घडलेलो आसा, ट्रेसपास म्हणटात ताका, कब्जा केल्लो आसा. म्हज्या ह्या कुशीक तुका 2 फोन दिसतले. हे एक फोन टमास टेलिस
आणि दुसरो फोंड मॅरी टेरिस. ही दोगूय घोव बायलां. हे दोगूय घोव बायलां पोन्न्या सिमित्रीन पुरलेले. खंयच्या सिमित्रीन? पोन्न्या सिमित्रीन. आता न्हू, मोर देन 25 to 30 years बॅक. आणि तांचे फोंड थंयसर नात. म्हणजे खंयच्या जाग्यार आसा म्हाकाय खबर ना, पूण थंयसर पोन्न्या सिमित्रीन ते नात. पूण पोन्न्या सिमित्रीन त्या आवय बापायचो फोंड ना म्हूण ताच्या भुरग्यान, ताच्या चेड्यान नवी सिमित्रीचो जागो केला पळय, थंयसर 2 फोंड तयार केले. नव्या सिमित्रीच्या फोंडान तांकां पुरूंक ना, पूण माती वयर केला आनी एकामेका आजूबाजूक 2 फोंड केला आनी थंयसर त्या माती वयर करून त्या फोंडाक कुरीस लायला आनी ते कब्जा केला. तो जागो कब्जा केला. ही खबर हांवें पॅरिस कावन्सिलाच्या मेंबरांक हांवें मिडिया थ्रू कळयलें, थोड्याक डायरेक्टूय कळयलें. आनी हो प्रश्न पीपीसीच्या मिटिंगेचेर मेंबरांनी काडलो. आनी मेंबरांनी काडल्या उपरांत फादर इग्नेशियस सांगता ते आपणाक सांगनाका. इगर्ज मातेचो वडील फादर इग्नेशियस डिसोजा तो सांगता ते आपणाक सांगनाका, तूं आनी आसीस पळोवन घेया. तूं आनीक आसीस पळोवन घेया. ज्या फोंडान मनशाकच पुरूंक ना ते फोंड फादर इग्नेशियस बेंजर करता. कोणाच्या नांवान? तमास आनी मॅरीच्या नांवान. तेजो कोणाकच पुरू ना. आनी हे इगर्ज मातेच्या कायद्या विरोध. हे इगर्ज मातेच्या कायद्या विरोध देखून बिस्पू साहेब, तुमच्या मुखांत, तुमच्या थ्रू हांव तुमचे कडेन उपकार मागतां. इग्नेशियस फादराक सांग, पीपीसीच्या मेंबराक घेवन मिटींग कर आनी जे कोणे हे कुकृत्य केला, इगर्ज मातेच्या विरोध जे कितें केल्ले आसा, आवय बापायचे 2 फोंड दुसऱ्या जाग्याचेर कब्जा करून थंयसर कुरीस लायल्ले आसा, ते काड म्हूण सांग. आनी ते काडूंक जाय. जरी तर तो काडना, जाल्यार आमचेय पुर्वज मेल्ले आसा, पोन्न्या इगर्जेन पुरलेले आसा तांकां, तेंचेय कुरीस ह्या फोंडात नवे इगर्जेन मागीर आमकांय करचें पडटलें. आमचे पुर्वज जाले, पुर्वजाची एक जमीन तांकां आडोवची पडटली आनी तेंच्या फोंडार वयर माती करची पडटली आनी थंयसर तेंच्या नांवान कुरीस लावचे पडटले. अशें हांवूच म्हणना, जायते जाण आमचे अळगेचे भाव भयण म्हणटात. तेंणी ते केला रॉंग. ते देखून बिस्पू साहेब, हो प्रश्न हांव तुजे कडेन घालतां. फादर इग्नेशियसाक मातशें सांग. तो कोणालें आयकना, आपणाचेच करता. तो आळगा गांवान रिलिजियस कॉन्ट्रॅक्टर या रिलिजियस टीचर जावन तो येयला वो या सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टर जावन येयला म्हाका खबर ना. हे कित्याक लागून हांव सांगता ते निमाणें तुका हांव सांगता. दुसरें बिस्पू साहेब हांव तुमच्या कानार घालतां. पॅरिशाक एक पॅरिश अकाउंट आसा, सगळ्या पॅरिशान उरता. आमच्याय फिरगेचेर पॅरिश अकाउंट आसा आनी त्या अकाउंटान मोर दॅन 23-25 lakhs कितें आसतले. कितें ह्या वर्साक मेळून म्हाका दिसता 25 लाख रुपये आसतले. आमकां तो अभिमान. आमच्या फिरगेचेर कितलो फंड आसा म्हूण सांगूंक आमकां अभिमान भोगता. पूण अनेक आमच्या फिरगेचेर, आमच्या पॅरिशान अशें घडलेलें आसा. आदलो जो पाद्री आसलो फेलिक्स, ताणें ताच्याच मोगाच्या म्हणटा हांव,
ताच्याच मोगाच्या 4 मेंबरांक घेवन आनीक 2 अकाउंटां केल्ली आसात. एक अकाउंट मिलाग्रिसान आसा आणि एक अकाउंट कॅनरा बँकान आसा. अशी 2 अकाउंटां आसात आणि ह्या 2 अकाउंटां लाखांशी पैसे अजूनही ते इगर्जीच्या नावान हाडत आसात आणि खर्च करत असतात. लाखांशी पैसे 1-2 न्हू. डोनेशन हाडटात. ह्या इगर्जीक आमी हे करता ते करता. लोक दिता. इगर्जी म्हणलं तर लोक दिता आणि थंयसर हाडून हे खर्च करत असतात. ताचेय अकाउंट बिस्नू साहेब तूं घे. हाची चौकशी कर. म्हाका ती अकाउंट नंबरय खबर आसा आणि कोणाच्या नावाचेर आसात तेय म्हाका खबर आसा. त्या खातीर हाची चौकशी करूंक लाय फादर इग्नेशियसाक आनीक आमच्या फिरगचेन न्याय दिवंक लाय. फादर इग्नेशियसा सांगल्या. फादर इग्नेशियस इतलेंच सांगता, आदल्या पाद्रीन केल्लें आपणाक सांगनाका. अरे बाबा, आदी पाद्री असताना लोकांनी फॅमिली रेकॉर्ड बुका पैसे भरूंक ना. तूं आतां कित्याक सांगता? तूं येयला तेन्नाच घे न्हू. तूं येयला तेन्नाच घे. आदले ते पैसे भरून घेनाका. आमचे फिरगेचेक आमकां दिवपा जाय ते आमकां खबर आसा आनी आमी दितले. ओके. आतां तिसरो विशय सांगता. आमच्या फिरगेचीक कॉयर आसा. आमची गांवची भुरगीं सगळीं मेळून वाजयतात. पूण कोणाचेय म्हयन्याचे मीस, वर्साचे मीस या स्पेशल मिसान जातात. थंयसर म्युझिक घालून कॉयर वाजयता जाल्यार 3,000 ते 4,000 रुपये डिमांड आसा. आणि हो डिमांड कोणे घातला? फादरानच घातला. वाजयतल्याक खंय इतले पैसे दिवपाक जाय आणि इगर्जेक इतले पैसे दिवपाक जाय. आता हांव कितें म्हणटा, जे कोणाकडे पैसे आसात तो दितलो. जो कोणाकडे ना तेणे म्युझिक लावन वाजोवप ना, ताका कॉयर ना. फादर इग्नेशियसाक हांव बिशप थ्रू सांगता, इगर्जेन कॉयर कॉमन दवर. इगर्जेन वाजयतना ते कॉयर कॉमन. तो खंयचे फंक्शन न्हू तें. थंयसर डिमांड करनाका. इगर्जीच्याच ऑर्गनाचेर जो कोण आतां वाजयता पळय ते शिकले. इगर्जीच्याच साऊंड सिस्टमाचेर ते सगळे शिकले. आणि आयज त्याच इगर्जेन पेद्यासणाच्या फिरगेचेन पेद्यासणाच्या फिरगजगाराचे कितेंय कारण आसतना थंयसर मिसाक वाजयता जाल्यार तांकां पयशे दिवपाक जाय. हे खंयचो न्याय? हो न्याय खंयचो? देखून हांव म्हज्या सगळ्या हाळगेच्या फिरगजगारांक सांगता, म्हजोय कॉयर आसा. तुमकां तर कॉयर वाजोवपाक जाय तुमच्या खंयच्याय कारणाक इगर्जेन म्हाका सांगा. हांव म्हज्या पेदासणाच्या फिरगेचेन येवन म्हज्या फिरगजगाराचे ते कारण हांव फुकट वाजयता. एकूय पयसो म्हाका नाका. कॉयराक जो वाजयता ताका 2,000 ते 3,000 दिवपाचे आणि म्हणटेल्यांक कितें करपाचें? म्हणटेल्यान बेश्टें वाजोवन वचपाचें. वाड्या वायज जो कोण लितुर्जी आसा तांकां कॉयर वाजयतना आनीक वाड्यात जो कोण ऑर्गन वाजयता तो येना. कित्याक त्या तेंची लितुर्जी. अरे बाबा, लितुर्जी कोणाची जावं दी, मीस कोणाचें? पेद्यासणा फिरगेचें जाता तें तूं वाजय. हाचे वयल्यान कळटा तुमी गेल्ल्या पाद्रीक टोपी घायला म्हणून. हेजे वयल्यान कळटा तुमी स्वार्थी लोक. तुमी गेल्ल्या पाद्रीक टोपी घायला, ताका भडकवून ताचे ब्रेन वॉश करून ताका तुमी वायट केला. ह्या पाद्रीक वायट करूं वचनाका. आनी हो फादर इग्नेशियसाक सांगता, आमच्या गांवांत पार्सलिटी करूं वचनाका. हाचे ताचे आयकून कोणाचें नांव पिड्यार करूं वचनाका. म्हजेंच नांव तुवें जायत्या लोकांक ब्रेन वॉश करून नांव सांगून ब्रेन वॉश केल्लें आसा. म्हजे कडेन प्रूफ आसा.
तू म्हणटा आसीस खंय एकलोच आसा, एकसुरोच वता, ताका कोणाचो सपोर्ट ना, तो कोण तुजो फ्रेंड आहा खंय शेवरीन, ताका सगळो गांवचो लोकांचो सपोर्ट आसा. सतान शांतीन समाधानी धर्मान चलतले मनशाक फिजिकल सपोर्ट उरूं जाय म्हणना. हेब्रू चॅप्टर 8 वर्स 31 कितें सांगता? रोम पावलो रोमा घरान बरयल्ले पत्र कितें सांगता? चॅप्टर 8 वर्स 31 काण वाच. सर्वेस्पर आमच्या भागात असताना आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? हे ते केन्ना वाचलां? फादर इग्नेशियस, तू हे उतर देवाचें वाचलां? म्हजे कडेन सत आहा, आनी सत म्हणल्यार जेजू, आनी जेजूच जिखता. तूं कितलेय फादर फेलिक्साक आनी गेल्ल्या त्या मेंबराक वाचोवंक सोदता जाल्यार इम्पॉसिबल. खंय कितेंय करून तूं तांकां ह्या इल्लिगल जे कितें काम केलां पळय त्या कल्प्रिस्टांनी, तातूंतल्यान तुज्यान तांकां वाचोवंक जावचें ना. खूब प्रयत्न केला तुवें, थोडी डॉक्युमेंटां डिस्ट्रॉय केला तुवें, म्हाका खबर आसा. म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, निमाण तुकाच त्रास जातले. आमची पेदासण माहिती हा, तिका फोटो जायना आनी तिका रडोवंक जायना. एक याद दवरूं, आमी गांवचे सगळे लोक एक जावन आमी आमच्या गांवांत जे कितें आदी घडलेलें तें सारकें करून फुडें सरले. तेन्ना तूं कित्याक वन मॅन शो करता? पार्सिलिटी कित्याक करता? हेजे तेजे फोट सांगून किंवा चाडे सांगून ब्रेन वॉश कित्याक करता? तुका कितें लोक जाय म्हजे बद्दल डायरेक्ट फेस टू फेस उलय. लोकांक सांगनाका. पाद्रीचे किंमत प्रिस्टहुडाची मानाची असता. सकल करून घेनाका. वर्ती प्रिस्ट म्हणजे वर्तो. जेजू उपरांत तो प्रिस्ट, ताका एक लेवल येता. अनेक फावटी तुका बिशप थ्रू सांगूंक सोदता. आमच्या गांवांत शांती समाधान माया मोग हाडचे कडेन, एकवट हाडचे कडेन तूं हें सगळें नाका जाल्लें करूंक वचनाका. आतां तूं तियात्र हाडटा. हांव म्हणटा तूं तियात्र हाडटा, हाड. कोंकणी भास वयर येवंक आमकांय अभिमान, आमी आसात बरोबर, पूण तूं चॅलेंज करून हाडनाका. तूं हिंगा चॅलेंज करूंक लागला. तुवें म्हटलें इस्टराक तियात्र हाडटात, यूथ आनी चिल्ड्रन क्लब अनाउन्स केलें. तुवें फुकट दाखोवपाक जाय. पूण चिल्ड्रन क्लबाच्या भुरग्यांक विचारल्यार चिल्ड्रन क्लबाच्या प्रेसिडेंटाकच खबर ना तियात्र हाडटा म्हणून. मागीर तूं कशे खंयचे निर्णय घेता? आनी तूं वन मॅन शो करता म्हणल्यार तुका बेजार दिसता. आनी हे वन मॅन शो न्हू, तशें करूं वचनाका. सगळ्या जाणां बरोबर घे, सगळ्या जाणां सांगाता घे. एक गवळी एक हिंड करून गांव आमचो चलोवन तुजेर बेसांव आसतलें. देखून हांव व्हिडिओ आयकतल्या सोमेस्त भाव भयणां सांगता, सोमेस्तांक हांव सांगता, हो व्हिडिओचेर केली कंप्लेंट बिस्पाच्या काना कडेन म्हणल्या वरा त्याच्या कानान घाला आनी आमच्या गांवांत शांती समाधान बरेपण हाडूंक वावुरा. पेदासण बेसांव तुमचेर आसतलें. देव बरें करूं.